गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. आय होप तुम्ही सगळी बरे आहाय अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि हांव हेचें आतां मिसा सांगलें हेजें आयकलें गेल्लें आनी हेचो एक गलू तेका मिसा सांगलें म्हणटा एश कोन्न घेवपाक जाय नाल्यार तें सा बकून बकून बेजार कोता आमकां. गुड मॉर्निंग एवरीवन. आनी तो आयज मातशें बेटर फील कोता, पेन बी ताका तितलो ना आयज. आनी आतां मिसा सनेन आतां ब्रेकफास्ट करतलें मागीर मेळटा तुमकां. गलू गलू से गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. येस गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. इनोसेंट जालें तें आतां सामकें. मेळटा फ्रेंड्स तुमकां. अशें तो आतां ब्रश बीन करून फ्रेश जाला आनी आतां तो आयस लावपा बसलो हिंगा आनी एक्सरसायजूय केले तेका. तेणें डॉक्टरान तेका एक्सरसायज दिल्ल्यो आनी आयसूय लाय म्हणल्यार दिसा 3-4 पाट पूण. आनी गलू हेंचो तेका पापा राखोन बसला. हाय गलू. हाय गलू. तेजे फुडें बसून रावता सारकें. तेगे पांयांक बसता फुडें वचून बसता. येस. आनी हांवें ब्रेकफास्ट बीन हाडला ताका. आयज वेजिटेबल पोहा केले तेगे फेवरेट आनी चाव. गलूचे कितको बसून आहा तेजे फुड्यान सांगा सामकें. ओ गलू. हाय गलू. हाय. What happened to Papa? Huh? Papa is all right. All good. So friends, तुमकां मेळटा ब्रेकफास्ट बीन कोन मागीर मातशें मार्गांव वचपा आहा तेगेल्या कामा लागून. सो मागीर मेळटा तुमकां. आमी आतां ब्रेकफास्ट केला आनी तेगे मेडिसीन बीन सगळें दिलें तेका. आनी हांव मातशें मार्गांव वचपा भायर सरता आतां. तेका मातशें चलपा त्रास जाता म्हूण ते वॉकर हाडपा जाय. ते मातशें चोवपा वयता थिंगा. आनी हेचोय गलू पापाच्या पांयांक बसून पांय वळगूता आपल्याले. आनी अचय पापा थिंग बसला आनी तेका सगळें रेडी करून दवरलें थिंगा. फ्रुट्स बीन हा म्हूण सांगलां म्हाका लेट जाता म्हूण. आनी मागीर मेळटा फ्रेंड्स तुमकां मागीर. हांव मार्गांव वता आसतना ऑन द वे पारोडा म्हाका मशीन दिश्टी पडलें. म्हाका मातशें इंट्रस्टींग दिसलें तें. ती शेत न्हिवताली तितून आनी हांवें केन्ना चोवना. आतां पयलीं भाशेन ती शेत न्हिवनाय. आतां मशिनाकू हें कोताय ती आनी तितून भात बीन पडटालें. सो म्हाका बरें दिसलें तें चोवपाक आनी हांवें शूटूय केलें तें. आनी म्हाका दिसलें की म्हगे व्ह्युअर्सांकूय दाखोवपा म्हूण. आनी ताचो ग्रिनरी बी बरी आहलो थिंगा आनी बरें इंट्रस्टींग आहलें तें सामकें चोवपाक. आनी मागीर तें शूट केलें आनी हांव मागीर गेलें मार्गांव वचपा म्हूण. सो फ्रेंड्स, हांव मार्गासान येता आसतना हांवें आयस्क्रीम हाडली कित्याक चड वत पडना आनी हांव मार्गांव गेलोले फाटी आमी थिंगा नॅचरल आसा आनी टेंडर कोकोनट आयस्क्रीम हाडलें. आनी आतां गलू पिशें लागलो आयस्क्रीम खायलो आहा तेका कितें जाता थिंगा चोय तें आतां कितकोन खाता तेगे फेवरेट सामकी टेंडर कोकोनट म्हळ्यार. चोय फ्रेंड्स तें कितकोन खाता तें आयस्क्रीम. आनी गलूगे पापाय बी तसलें आयस्क्रीम म्हळ्यार हय फेवरेट ती सामकी. आनी आमी मार्गांव गेलोले फाटी दोगांय वयतालीं. आयज येतना समती घेवन येयलें. गलू. हाय गलू. वॉट गलू इटिंग? आयस्क्रीम. चल ओके फ्रेंड्स, मागीर मेळटाय तुमकां आमी. हे फ्रेंड्स, गुड इवनिंग. आनी आतां इवनिंग जालो आहा आनी आमी च्या बीन पिलें आतां. आनी तो आयस लावपा बसलो थिंगा आनी तेका हें तें वॉकर बीन घेवन येयलें थंय गेले आनी तेका लागून म्हाका लेट जालो थिंगसान येता म्हळ्यार मार्गासान. आनी आतां आमगे डिनर रेडी करपा वयता. डिनर आयज आमगे छोले भाजी आनी बेश्टो पाव. मागीर आयज मुगे छोले रेसिपी दाखयता तुमकां. एक्चुअली ती मुगे मामागे रेसिपी तेगे रेसिपी हांव शिकले ती. आनी हेचो गलू. हाय गलू. हाय गलू. किशा मामा किशा मामा. हाय हाय फ्रेंड्स. ओके देन हांव तुमकां मेळटा किचना मागीर.
ओके, छोले रेसिपी करपा पयलीं ऑनियन आनी टमाटो आनी ग्रीन चिली कट करपाची पयलीं रफली हें करपाचें कटींग करपाचें. कट केलें म्हणटकूच मागीर ऑयल घालून तितून ऑनियन पयलीं थोडें सोते करपाचें आनी मागीर टमॅटो आनी मागीर ग्रीन चिली तें मातशें सोते करपाचें पयलीं. तें मागीर जालें म्हणटकूच तेजो पेस्ट करपाचो. मागीर तितून ऑयल घालून मातशें गरम करपाचें आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट घालपाचो. 1 स्पूनचो जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी तितून करी लिव्स घालून तो मातशें फ्राय करपाचो पयलीं. ते फ्राय जाले उपरांत मागीर तितून तो पेस्ट केलो न्हू ऑनियन टमॅटो चिली तो पेस्ट घालून तोय मातशें फ्राय करपाचो मसाला तो. तो मागीर मसाला फ्राय जाले उपरांत मागीर तितून ते बॉयल केलो आहाय न्हू ते छोले घालपा तितून आनी मागीर ते उदकूय घालपाचें छोलेचें आनी तितून तुमकां सॉल्ट जाय ते भाशेन तुमगे टेस्टा प्रमाणे तितून सॉल्ट घालपाचें. आनी मागीर एक बॉयल येयलें म्हणटकूच तितून गरम मसाला घालपाचो या फिर छोले मसाला. हांवें आमगेलो होममेड गरम मसाला घातलो तितून. आनी ही मुगे रेसिपी मुगे मामानूय शिकयलो ती म्हाका आनी तुमी कितें करून कोत्ताय चोय ती म्हाका कमेंट करून सांगची सो दॅट नेक्स्ट टायम हांव बीन ट्राय कोत्तोलें तुमगे रेसिपी. सो प्लीज कमेंट. सो फ्रेंड्स हांव आतां किचनासानाचे वयर येयला आनी आतां मातशें खेप वयता. मातशें थोडी ग्रोसरी जाय आमकां आनी हांव मागीर येवन मेळटा तुमकां. आमगे छोले रेडी जाले आनी मातशें मुगे गो थिंग एक्सरसायज कोता आनी हेंचे गलू गलू पापा राखो मसो थिंगा मेरे गलू हाय गलू गलू रुकी मामा किशोर ओके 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 सो मेळटा तुमकां. सो फ्रेंड्स हांव येदोळ मार्केटां वचून येयल्लें आनी थिंगसान आमगे मातशें बारीक बारीक ग्रोसरी बीन हाडली आनी मागीर न्हांवले बीन आयज तेणें बीन बडी बात घेयलो मातशें हेल्प बीन केलें आनी आयज डिनर बीन बेगीनू केलो. मातशें टायर्ड जालो न्हू मारगांव गेलो थिंगा आनी वता बारा वचोन येवपा मातशें त्रास जाताय आनी तो आतां रिकवर जाता मातशें. येस म्हणपा सोदता रिकवर जाला तुमगे सगळ्या मागण्यांनी एंड थँक्यू वन्स अगेन. स्लोली स्लोली आतां चलपा लागलो हांव कडेन. सो मे बी आनी 3-4 दिसांनी तर जातो हांव चलपाक नेक्स्ट वीक म्हणल्यार. आनी आमगे मातशें ह्या दिसांनी व्लॉग्स मातशे शिकून आसतले घराचे कित्याक तेकाय बीन हूंय वचों मेळना आनी हूंय वचपाची बीन न्हू आतां मागीर थोडे दीस तो बरो जावप आसा न्हू. सो मातशें आमकां अंडरस्टँड जावन घे आनी अशें करून मोग दिये आमकां. एंड थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड प्रेयर्स. कीप शेअरिंग. Yes. And please do like, share and subscribe to our channel. Mogasu. Yeah, Good night.